Almost a year after a petroleum leak at Matve Daboli, residents are still facing contamination that has rendered local water sources unusable. The incident, which occurred in November last year, involved spillage from a pipeline transporting oil from Mormugao port to Zuari Indian Oil Tanking Limited. Here's our reporter Hiru Mahale with more on this concerning situation. हांगा जे लोक आहात हांकां सध्या तरी गेले एक वरास उदकाचो जायतो त्रास जावपालो आसा. त्याच्याच खातीर जुवारी खंय तरी तांकां उदीक प्रोवायड करता, एक टँकर धाडटा, बट केन्ना मेरेन हें उदीक तांकां धाडटले, कित्याक इतको डिले जाता की हो जो इशू आहा हो सुटावो जावपाक. ही पेट्रोल जे उदीक येता पेट्रोलमाचो वास मारता, हेच खातीर ह्या घरांतल्या लोकांक हांगा जे बांयचें उदक यूज करपाक मेळना. हांगा फायर एक्सटिंग्विशर सायडीक आहात ते खंय तरी हांगा दवरले आसा, सेक्युरिटी आसा, पण ह्यो इशू सुटावो करपाक आजून कित्याक सक्सेस मेळना. लोकांची मागणी आसा की आमी ह्या पेट्रोल खातीर जायतो त्रास भोगता. आयज लोक तेंचेर प्रश्न उखलपाक लागलेले आसा की तेंच्यांनी खंय तरी कंपनी कडसून कितें घेतला म्हणून ते आयज वगी आसात. ते मागतात की ऑथॉरिटीज आनी जे जुवार इंडियन ऑयल टँकिंगचे मनीस आहात तेंच्यांनी हेचेर खंय तरी सुटावो करचो आनी हे जो इशू आहा तो सुटावो करचो. हांगासले जे पंच आहा तेंच्यांनी हेचेर पॉयंट रेज केला की आमी जेन्ना हेचेर पुलीस कंप्लेंट केली तेचेर आजून मेरेन कांय जावं ना. जावं जेन्ना आमी जुवारी इंडियन ऑयल टँकिंग आनी पेट्रोल कंपनी कडेन विचारले जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें द इशू हॅज बीन अरेस्टेड म्हटलां. पण खरोच हो जो प्रॉब्लम आहा हो जो ग्रावंड लेवलाचेर सुटावो जाल्लो आसा हो मोठो प्रश्न आहा. वेदर पीपल हॅव बीन तांकां मेडिकल जावं बाकीची फॅसिलिटी दिला हो मोठो प्रश्न आहा. फक्त पेपराचेर हेचेर तांकां द इशू हॅज बीन अरेस्टेड म्हणून तांकां रिप्लाय मेळ्ळा, बट द सायट इज द प्रॉब्लम आजुनूय कंटिन्यू आसा. हे लोक आजुनूय प्रॉब्लम फेस करतात. आतां 5-6 म्हयने भायर रावन येयली तरी पूण आजून तें निवळप ना. आजून दिसता पेट्रोल थिंगा वास येता. हांवूय फाटीं बोर ना आनी थिंगा वचून मागीर आनी बोर परत इतलो वेळ आतां दुपारी हांवें म्हणलो तांकां फोन केलो, ते येवन गेले एक पाटी आनी अशें सांगलें की आतां हें पावस काबार तें हाली कोण चोवया म्हूण. पण तुमकां कितें हेल्प केला जावं कितें अशें? ना रे बाबा, आनी आमी हेल्प ना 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 हें जायत लोक म्हाका म्हणटा पूण ना. घरान उदक कितें वापरताय? मागीर घरान आमी नळां उदक बांयचें वापर मागीर वापरून ना. भंय दिसता तसो? भिरांत दिसता. हांव सांगत होता बाबा, तें आमी पयलें तें बांयचें उदक खातालीं. आमी कसलें नळाक उदक वापर नासलोलीं आनी तें बरें न्हांवपाक जावं रांदपाक सगल्याक. पयलीं सद्या आमगे लॉन्ड्री आहा तें उदक आमी तें लॉन्ड्री धुवपाक रोप धुवपाक यूज करतालीं. आनी आतां जाल्यार तें अशें ओरोस जालें, ओरोस मायज जालें, कित्याक वास येतालो आनी हांव वास येता म्हूण मागीर झाड आहलो तें काडून पयल्यार सारकें दाट आनी आमी पितालीं तें उदक. आनी तें उदक पिवून तो बरो ना जालो, रगत मुतोंक लागलो आनी मागीर तें हॉस्पिटलान एडमीट केलो. 4 दीस उरलो हॉस्पिटलान साळोवकारागेर. आनी आजून तें चोय कांय जायना. पूण लोक सगलो उलयता आमकां कितें दिलां हय देखून आमी ओगे आहाय. I tried my level best. आमी कसले आमी हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड पेट्रोलियम मिनिस्ट्रीक बरयलें. I wrote to the Chief Minister of Goa. I wrote to the पंचायत की तुमी एक्शन घेया. तेन्ना सगळे ऑथॉरिटीक आमी केले. FIR केलो तर आमचे वास्को पुलीस स्टेशनान तेंच्यांनी रजिस्टर सुद्दां करूना. हेजो अर्थ असो आसा की कोण तरी फाटल्यान बरो सपोर्ट आसा हेका. ते कितें म्हणटा आतां आमी पेट्रोलियम मिनिस्ट्रींतल्यान म्हाका आन्सर मेळ्ळो की द प्रॉब्लम इज अरेस्टेड म्हणून. सपोज द प्रॉब्लम सॉल्व जाला जाल्यार तुमी आजुनूय तो सेक्युरिटी कित्याक दवरला? आजुनूय तुमी पेट्रोल उदक गांवकारांक कित्याक धाडटा? डेली एक टँकर उदक थंय पावयला आनी सगल्यांक टाकी दिल्या वाटेर आनी दवरल्या आनी त्यो टाकयांनी तें उदक भरता. समज प्रॉब्लम सॉल्व जालो जाल्यार तुमकां गरज नाशिल्ली न्ही उदक धाडपाची. दॅट मिन्स तुमकांय खबर आसा की खुबशे प्रमाणान जमीन आमची शेती बागायती सगळी नश्ट जाल्या म्हूण तांकांय खबर आसा. बट दे डोजंट वॉन्ट टू एडमीट. हांव कितें म्हणटा एक कितें तरी सोल्युशन तुमी काडा, मेक सम अवेरनेस. आयज गांवांत 22 बांयो आसा, सगळ्यो बांयो त्यो पोल्युटेड जाल्या आनी असो तेलाचो लेयर असो येता, कोणूच उदक पिना बांयचें.
आतां ऑथॉरिटीजा कडेन मागताय की कितें एक्शन घेवपाक, कितें हें सोल्युशन काडपाक, कितें आजून ऑयल कंटेमिनेशन उदका मेळ्ळो हा, आख्खें उदक सगळें पिड्यार जालो हा, सगळे तितून इवन ती थिंग स्ट्रीम हा तितून पासून वास येता आजून. सो हितू बोगले आहा, सो ऑफकोर्स आमगे बांयकूय बीन ते क्वॉन्टिटी मे बी तितू ना जायत बट जाला आसतलें कंटेमिनेशन. सो आतां कितें तरी बेगीचे बेगी एक्शन घेवपा, तें उदक क्लियर करून दिवपा आमकां, सो दॅट आमगे परत फ्रेश वॉटर आमगे यूज करपा. आनी स्टील आनी हांव मागता ऑथॉरिटीजा कडेन की आमगे कितें मेडिकल डिस्पेन्सरी कितें आमकां अरेंज करून दिवपा, कित्याक फाल्यां सकाळीं आतां कितें जालें लोकां हे पेट्रोला लागून कितें इशू जालो, कितें लोकां हेल्थ इशूज जालो आहाय जाल्यार आमकां कोणा अप्रोच करपाची. With no immediate resolution in sight, the community continues to seek answers and solutions from the involved parties, hoping to regain their essential natural resources and ensure the health and safety of all residents. Hiru Mahale, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.